हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर। आज आमी गोंयान वयता थंय हे सरकार पर्यावरणाचो नाश करपाक लागले, झाडां कापपाक लागले, झरे काबार केले, कितें बांयी काबार केले, बांयी सुकले। आनी आयज जर ही झाडां ना सपोज जाल्यार हे जीवन ना, कितें पशु पक्षी बेघर जाले, जनवरां रस्त्यार येता। सो आयज आमी जे डिस्ट्रक्शन जे पळयता तेजेर खंय ना खंय तरी गोंयकारांनी भायर सरून निशेध करपाक जाय। पयर आमी सांतिनी जो वड कापला हेंच्यांनी तो पळयलो, आनी आयज ह्या पद्दतीन जर सपोज जंगलां काबार जावपाक लागली सपोज जाल्यार हो टेम्परेचर जो आयज वाडला न्हू तो कितल्या पटींनी वाडटलो तो विचार करा। सो ही कविता जी बरयल्या ती झाडांचेर कविता बरयल्या। कवितेचें नांव जावन आसा झाड। बरी व्हडली कविता आहा, मातशें आयका टायम दिवन, कित्याक सांग असली नॉलेज व्हेरी इम्पॉर्टंट सारकी। झाडां ही एक निसर्गाची देण। झाडां आमकां फुलां फळां भाजी दिता, झाडां आमकां सावळी दिता, पावस दिता, झाडां खातीर आमी श्वास घेता, झाडां ना जाल्यार जीवन ना। उदरगतीच्या नांवान मेल्यांनी शेतां पुरलीं, उदरगतीच्या नांवान मेल्यांनी झाडां कापलीं, उदरगतीच्या नांवान तळये आनी बांयी काबार केले, उदरगतीच्या नांवान बरे बरे झरे काबार केले, उदरगतीच्या नांवान पशु पक्ष्यांक बेघर केले, झाडां ना जाल्यार जीवन ना। मोपाची गरज नासली दाबोळी विमानतळ आसतना, पाड पडलेल्यांनी चिंतूंक ना बरी बरी झाडां कापतना। आयज गरमी इतकी वाडल्या, एसी लावन सुद्दां गरमी सोंसना। मोपा मारल्या ती झाडां परत लायतले म्हणून आमच्या दोळ्यांक उदक लायलें आनी सगळ्या गोंयकारांक फटयले, झाडां ना जाल्यार जीवन ना। मोपा भोंवती सगळे राजकारण्यांनी जागे घेतले, विमानतळाचेर काम दितले म्हणून पेडणेकारांक फटयले, तुळसकरवाडीचे झरे काबार केले, वारकण आनी नागझरीचे बांयी काबार केले, जनवरांक आनी पशु पक्ष्यांक बेघर केले, झाडां ना जाल्यार जीवन ना। गांवकारांनी सांगणें केलें रक्ताचें पाणी जावन राजकारणी मरतले, जशे ते पक्षी मेले तशे तुमी वळवळून आनी फोडफोडून जीव सोडटले, जागेकार कोणाकूच सोडचो ना आनी हरामाचे पयशे राजकारणी खावपाक पावचो ना, झाडां ना जाल्यार जीवन ना। निर्दय कास्ताच्यांनी कोळवाळचे 3 आंबे कापले, निर्दय कास्ताच्यांनी गिरीचे माड कापले, निर्दय कास्ताच्यांनी मोपाची 2 लाख झाडां कापली, निर्दय कास्ताच्यांनी शिवोलेची झाडां कापली, निर्दय कास्ताच्यांनी मोदी येता म्हणून मडगांव बस स्टँडा वयली झाडां कापली, निर्दय कास्ताच्यांनी पणजी उदरगतीच्या नांवान झाडां कापली, निर्दय कास्ताच्यांनी पळय ते पत्रादेवी कितलीशीं झाडां कापली, म्हणून म्हणटा झाडां ना जाल्यार जीवन ना। गेल्या वर्सा जंगलांक उजो घातलो, ह्या वर्सा कन्वर्जनाचो बोवाळ घातलो, आतां गिरीची शेतां पुरतात आनी उरलेली सांडलेली झाडां काबार करपाक सोदतात। अरे पाड पडलेल्या न्हू, दोंगर सोंपले, रानां नश्ट केली म्हणून आयज न्हू तरेची गरमी वाडली, झाडां ना जाल्यार जीवन ना। राक्षस वृत्तीच्या नरभक्ष्यानू हे कृत्य तुमकां म्हारग पडटले, हे महापाप तुमकां हांगाच भोगचे पडटले। सगळे लोक आनी जनवरां तुमकां राजकारण्यांक श्राप सोडटात, केन्ना तुमी फोडफोडून आनी वळवळून मरतले ती वाट पळयतात। देवा दामोदरा, देवा बोडगेश्वरा, देवा साकळ्या, देवा आमुणेच्या कोणी वयल्या देवा, देवा रवळनाथा, देवा खापरेश्वरा, देवा बोडगेश्वरा, देवा राष्ट्रोळ्या, देवा काणकेश्वरा, देवा कटमगळ दादा, देवा दूधसागरा वयले आजोबा, देवा केरयेचे आजोबा, देवा दारगळच्या दाडेश्वरा, देवा हळर्णाच्या बेताळा, देवा आमच्या बावटे काठी वयल्या खुर्सा, तुमीच आमकां पावा, तुमीच आमकां राखा, तुमीच आमकां पावा, तुमीच आमकां राखा। गोंयकारांनू आतां तरी जागे जा, गोंयकारांनू आतां तरी जागे जाया, आमची झाडां राखया, झाडां ना जाल्यार जीवन ना, झाडां ना जाल्यार जीवन ना। सो आमकां झाडां राखपाक भायर सरचें पडटलें। ज्या झाडांक आमी देव मानतात, ज्या झाडांची आमी पुजा करतात, वटपौर्णिमेक आमी तेंची पुजा करतात, त्या झाडांक राखपाक आमकां भायर सरचें पडटलें, कित्याक नाजाल्यार आमकां श्वास घेवपाक कितें पर्याय आसतना। देव बरें करूं।